I came to do actually my duty, my democratic right, and I appeal to all the people basically that this is their democratic right to choose the right leader for them. What are the key issues do you think for this election? See, I always look at development should be the major issue as far as these elections are concerned. Rest other issues are immaterial, and we need basically a strong government. And I believe we need a one-party rule government. Do you think that the Modi government has fulfilled its promises? No, it is for the people to decide. You have been a core politician in Goa. How do you know that? Sorry? You have been a core politician in Goa. Do you think that Modi government has satisfied people of Goa? No, I cannot say. Now I think there are many issues which has not been resolved, like the mining issue. That's the major issue. I think today Goa is suffering because of the mining. I think this government basically had the mandate actually and could have solved this issue. Thank you. Sir, pending election मोठ्या प्रमाणात बाहेर सरतले. लोकसभे खातीर मतदान करता असताना नवभारत निर्मितीच्या नुसार सगळेजण वोटिंग करतले. निश्चितच खात्री आसा की 75 ते 80% वोटिंग जे आसा हे पुराय गोंयांत जातले. आमच्या मांद्र्या, शिरोडा आनी म्हापसा ह्याय भागात म्हणटा की स्थिरतेच्या वाटेन गोंयाक स्टेबल गव्हर्मेंट आनी विकासाच्या वाटेन सरकार दिवपा खातीर त्या तिनूय भागातले सगळे मतदार जे आसा हे निश्चितच म्हणजे विकासाच्या वाटेन वचपा खातीर मतदान जे आसा हे गोंय सरकारा खातीर मतदान करतले हाची निश्चितच म्हाका खात्री आसा. आनी एकंदर गोंयांतली सगळी स्थिती जर पळयत जाल्यार गोंयचे लोक हे सुज्ञ आसा आनी नक्कीच मतदान हे योग्य रित्या योग्य कॅन्डिडेटाक करतले. जेन्ना हांव म्हणटा वीच इज द डेव्हलपमेंट, वीच इज द नवभारत निर्माण. लोकांक फाटल्या 1 म्हयन्याच्या कार्यकाळात म्हणजे आमी जो प्रचार केला हे मोठ्या प्रमाणात भायर सरतले. लोकसभे खातीर मतदान करता असताना नवभारत निर्मितीच्या नुसार सगळेजण वोटिंग करतले. निश्चितच खात्री आसा की 75 ते 80% वोटिंग जे आसा हे पुराय गोंयांत जातले. आमच्या मांद्र्या, शिरोडा आनी म्हापसा ह्याय भागात म्हणटा की स्थिरतेच्या वाटेन गोंयाक स्टेबल गव्हर्मेंट आनी विकासाच्या वाटेन सरकार दिवपा खातीर त्या तिनूय भागातले सगळे मतदार जे आसा हे निश्चितच म्हणजे विकासाच्या वाटेन वचपा खातीर मतदान जे आसा हे गोंय सरकारा खातीर मतदान करतले हाची निश्चितच म्हाका खात्री आसा. आनी एकंदर गोंयांतली सगळी स्थिती जर पळयत जाल्यार गोंयचे लोक हे सुज्ञ आसा आनी नक्कीच मतदान हे योग्य रित्या योग्य कॅन्डिडेटाक करतले. जेन्ना हांव म्हणटा वीच इज द डेव्हलपमेंट, वीच इज द नवभारत निर्माण. लोकांक फाटल्या 1 म्हयन्याच्या कार्यकाळात म्हणजे आमी जो प्रचार केला. Not feel any sort of. You're sounding very confident. Yeah, I am confident. Started the day early. I had a very good day yesterday. The entire day we spent a lot of time with a lot of voters. A lot of supporters started congratulating me at my residence. They spent a lot of time with me the entire day. So the feedback that I got, the phone calls that I received yesterday was very positive, and they started congratulating me before the election even commenced. So yes, I'm very confident and I'm sure things are going to work out fine. I think last night you did not sleep very much. No, it was a very late night, very early morning. I started my morning, I went to church and came here directly. There was a very long line, which is a good sign. There's a high turnout. So तशेंच हांव ऑलमोस्ट 1 वरभर भितर आसलो. तुमी सगळे जाण आसले भायर, सो तुमकांय भितर I've noticed a marked change in you. I never saw you smiling, but from your full campaign I've seen you've been smiling wide. What is there? You are positive, you are confident, but 5,000. We're expecting a high turnout of voters today, around 80%, maybe a little more. So we're expecting to poll around. The BJP is expecting around 10,500 votes for themselves. This election is really different for us because it's the first time without my father. We're so used to him being there. We're always expecting him to show up, whether it was standing in line or normally on election day we visit each and every booth, and there's a bit of an emotional feeling, not just for me but the entire family, that it is not the mindset with which we enter this election or the first time that my brother would be contesting his big election.
So yeah, it's a good day as well as an emotional day for all of us. Yeah, madam, name? Sophia D'Souza. हे इलेक्शन जे आहा गोंयांत तशेंच देशांनी एक परिवर्तन जाय, बदल जाय आनी गेल्या 20 वर्सांत जो विरोधी खासदार ताणें आपल्या मतदारसंघात मुसुल्ले आनी एम्ब्युलन्सी शिवाय आनी कांयच काम केलें ना. ज्या तरेन गव्हर्मेंटाचो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसलो तो ताणें लोकांक दिवंक पावलो ना. आनी स्पेशली म्हणजे ज्यो मायनी ज्यो सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या अंडर येताल्यो थंय ताणें कसलेच प्रयत्न करूंक ना. आनी हेज्या खातीर आमचो पक्ष स्वता गोंयची जनता मायनींग एफेक्टेड एरिया ही सारकी त्रासावलेली आहा आनी हेज्या खातीरूच काँग्रेस पक्षाक लोक निवडून दिताले. बार्रा विलेजीन म्हाका दिसता सदांच 80% वोटींग जाता आनी आयजूय लोक सकाळीसून वोटिंगाक येयल्ले आहा. 7:30 जेन्ना हांव हिंगा येयल्लो तेन्ना बरी व्हडली लायन आसली. 7:30, 8 o'clock अर्ली मॉर्निंग पीपल हॅव कम एंड स्टार्टेड वोटिंग. इट्स अ वेरी गुड सायन, अ पॉझिटिव्ह सायन. विक्ट्री ऑफ आवर कॅन्डिडेट श्रीपाद नायक फॉर BJP इज 100% आनी मार्जिनूय बरी आसतली. ऑलरेडी हांव जे प्रमाणे भोंवलां पार्टी खातीर आनी प्रचाराक तेन्ना म्हाका दिसता कमीत कमी 50 ते 60 हजार मतांनी लीड दवरून काँग्रेस पक्ष आमचो उमेदवार गिरीश चोडणकार हमखास 50-60 हजार मतांनी निवडून येतलो. आनी असेंब्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा त्यो बायपोलाच्यो मांद्र्या आमचो बालविभाग करपाचो येतलो म्हापसा सुधीर कांदोळकार आनी शिरोड्या म्हादेव नायक. कारण लोकांक गोंयांत काँग्रेस पक्षा खातीर पयली मॅन्डेट दिल्ली ती BJP सेंट्रलच्या पावराचेर आपल्या ताब्यांत घेतली आनी लोकांक ही संदी लोक कशेंच गमोवचे ना. हे संदेची वाट पळयताली, ती संदी लोकांक येयल्या आनी त्या माध्यमान लोकांचे इच्छे प्रमाणे परत ह्या 3 सीट निवडून येयल्या उपरांत चवथो पंचीचे येयल्या उपरांत काँग्रेस सरकार लोकांक पळोवंक गावतली आनी लोकांची इच्छा फुलफील जातली. Language interpreters and trainers. One more training was given to intellectual disabled. In the actual training process, we demonstrated them what exactly happens in the voting booth. Then we conducted also one training for transgender. These are different trainings which we conducted to differently abled voters, so that the concept of accessible election by the Honorable Election Commission of India is achieved. How many polling stations like this? This is the only unique polling station which is manned in North Goa by the disabled polling personnel. As far as facilities to the disabled voters are concerned, we have given them epic cards in braille, photo voter slip. Then special transportation is arranged for transporting the disabled voters from their residence to the polling stations, so that there is active participation of all these disabled voters in the voting procedure. आयज हांव सकाळच्यान जे वोटींग बुथाचेर जे लक्ष घातले तेतून ओवरऑल जवळ जवळ प्रत्येक बुथाचेर 195 एका बुथाचेर अशें वोटींग जाल्लें आहा. हो आयज जे मतदार राजा आहात तेंचो हक्क सगळ्यांनी आयज काय हे करता. प्रत्येक घरान जी 5-5 4 वोटींग आहा ती वोटींग जे मतदार राजा आहात तेंच्यांनी हे मतदान आयज करपाक जाय. आनी हांवें पळयलो व्हडल्या उत्साहान आयज सगळे कडेन मतदान जाता. तुमकां कशें अशें दिसता म्हाका तरी बऱ्यापैकी रिस्पॉन्स आहा. आनी वचात थंय पयला मतदार आहा तेंच्या भितर एक बरोच उत्साह आहा आनी त्या उत्साहान सगळे मतदार आयज
मतदान केंद्राकडे येता अशें हांवें जे पाहणेन येयला तेतूनसून दिसता आनी हे खरेंच नक्कीच हे आपलो निर्णय हो निश्चित बऱ्यापैकी निर्णय दितलो तेतून म्हाजो फायदो जातलो हे निश्चित सडये त्रोपा शाळेन बूथ नंबर 17 सकाळी एक्चुली एज पर द गव्हर्मेंटाच्या हेज्या प्रमाणे 7 स्टार्ट जावपाक जाय पूण तेंचे ते मेशीन चलना आनी कितें हें चलना म्हणून 7:25 तेंच्यांनी स्टार्ट केलेलें आसा. आतां थंयसर गर्दी आसा जाल्यार सांग आतां लोक इतलो लायनीक रावन वाजोवन वयतलो पूण तेंच्यांनी मेशीन तर तेंचें सारकें ना जावं तें हें आमचें जाल्यार तेंच्यांनी इमिजिएटली आमच्या रिटर्निंग ऑफिसराक कळोवंक दिवंक जाय आसलें आनी चेंज करूंक जाय आसलें पूण इतलो 25 मिनटां गेली 25 मिनटां म्हणल्यार कितली वोटींग हें जालें लोक इतलो वगत रावंक शकचो ना वाजोवन वयतलो तेन्ना अशें जावपाक जायना. आतां कळोवंक येयलां की म्हापशानूय तशेंच जालां म्हणून जाल्यार हें चल्लां कितें जावं कितें आमचो काँग्रेसचो स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट आसा आनी येवपाचो आसा हे मुद्दाम अशें जावंक अशें दिसता की मुद्दामूय केला कशें अशें दिसता आमकां लोक तशें उलयता तेन्ना आमचो रिटर्निंग ऑफिस आसा तेणी ताबडतोब तेजें लक्ष घालून कित्याक तें सेटल करपाक जाय. आमचो त्रोपा शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सी बूथ नंबर 17 ओके त्रोपा. म्हजें नांव फ्रांसीस फेर्नांडीस. आमी आतां सगळ्याक भोंवल्या सगळ्या बुथांचेर भोंवता आमी आमकां रिस्पॉन्स लोकांचो बरो मेळ्ळो आहा आनी वोटिंगूय बरें जाता की आमकां दिसता की हांव निवडून येतलो गो 100%. Good morning everyone. I'm Lloyd from Old Goa, Kollim. I want everyone to come out and vote. It's a democratic country, so everyone needs to vote. Thank you. I've been voted just now for Lok Sabha election and I'm very happy to be part of this election process and I urge others also to vote for this. Are you a first time voter? Yeah. फर्स्ट टायम वोटींग मातशें हें काय दिसलें नेवेच भाशेन न्हू गेलो आनी केलो वोट. कसलो मुद्दो घेवन वोट केला तुवें सध्या कसो कितें गव्हर्मेंट आमचो बरो फॉर्म जावचो सर कशें पळय असं सांग कशें पळयता तुमच्या आयचें तुमचें सर वोटिंग बरें सुरू जाल्लें आसा आनी सगळे कडल्यान जे रिपोर्ट मेळ्ळ्यात तातूंतल्यान स्मूथली जाल्यार काही हेचेन थोडी मशिनाचो काही प्रॉब्लेम जाल्लो आसा दीस आनी ते पळयतात आमचे इलेक्शन कमिशन पळयता बरे साल पर्यंत एक बरी पर्सेंटेजीन मतदान जातलें असो एक संकेत मेळटा ज्या पद्दतीन लोकांची बुथाचेर जी येवप जाल्लें आसा सकाळी तातूंतल्यान बरीच पर्सेंटेज वाडटली. कितली पर्सेंटेज तुमी एक्सपेक्ट करता वोटींग वोटींग सादारणतः 70% लागीं जातलें अशें क्रॉस करतलें अशें दिसता 70 अबाव 70. ओवरऑल तुमी इतले दीस कॅम्पेनींग केल्या सगळें जालां तितूंतल्यान तुमी कितले कॉन्फिडंट आसा? कॉन्फिडन्स आसा ज्या पद्दतीन रिस्पॉन्स आमकां सगळे कडेन मेळ्ळा आनी पयलीं म्हटलां की असो रिस्पॉन्स आमकां केन्नाच मेळनाशिल्लो त्या पद्दतीचो रिस्पॉन्स मेळिल्लो आसा आनी पूर्ण खात्री आसा की गेल्या 2014ची निवडणूक जाल्ली त्या निवडणुकीच्या मार्जीन पेक्षा यावेळी आमी ते क्रॉस करतले ताजे पेक्षा जास्त मत आमकां मेळटलें अशें थँक्यू. मिशिनाचे किती इश्यू ते सगळेच कॉन्स्टिट्युएन्सी मिशिनां मशीन हय तर कितें एक्झॅक्टली कितें प्रॉब्लेम तो बट करतात लोक थोडे कडेन स्लो जाता थोडे कडेन ह्या 2-4 कंप्लेन्स येयल्या खूब सगळे एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सी हय न्ही एक मिशीन 2 मिशीन मोडलेली आसा रिप्लेस केले आतां अजून पासून थोड्या कडेन चालूच जावंक ना आमी थोडोसो लोकांक येयलो उशीर जातलो परंतु आनी लोक नाराज जावन परत गेले तेन्ना आमी परत येवचे ना इतले 7 लायनीक रावल्ले आसा. सॉर्ट आउट जातलो इलेक्शन कमिशनाचें काम करतात ते बरें करतात या My name is Muskan Bankapur and basically why we need to vote is it's our right to bring the right government so that it will be benefited from it, so it's our right to vote. Hey, this Sadika first vote. What? How you feel? Yeah, I feel right now confused. I was confused when I was about to vote because there are so many things we have to keep in mind before voting for someone, so I was confused, but now I'm happy after voting. Okay. Yeah, any message to the people? Nothing, no message as such. Just vote for the right person so that we get benefited. Thank you. पडला ना? Your नाव? अनिकेत अणकोणकर. Okay. तुवें वोट
कित्या खातीर मारला? गोंयचें नांव डेव्हलपमेंट. गोंयच्या डेव्हलपमेंटा खातीर. ओके. तूं फर्स्ट वोटर जावन तुका कितें दिसता? कशी खुशी भोगता तुका? बरें दिसता. बरें दिसता. तुमचें नांव? म्हजें नांव अपर्णा अमोल आमोणकर. तुमी आयज वोटिंगेक गेल्लेलो आहा. तुमी कित्याक वोट केलो? कोणा खातीर? मिन्स कित्याक खातीर? फॉर गूड गव्हर्मेंट बरो वर्क करपाक सो दॅट वी इट इज हेल्प फॉर अस ऑल्सो. आमकांय बी मातशें हेजे खातीर फॅसिलिटीज मागीर वी कॅन गेट अ गूड ऑपॉर्च्युनिटीज फॉर जॉब्स. नवीन भुरग्यांक नवीन कोण येता आतां नवीन वोटर्स आसात दे ऑल्सो वील गेट अ चान्स टू फॉर द डेवलपमेंट ऑफ कंट्री अँड स्टेट ऑल्सो. ओके. आनी पब्लीक मिन्स वोटरां खातीर जे कोणी वोट करून ना अजुनी तांकां कितें मॅसेज करूं? इट्स हो तुमचो रायट अधिकार आसा वोटींग करप म्हणजे तें एक बरो गव्हर्मेंट फॉर्म करपा खातीर दे शूड वोट आनी इलेक्ट अ रायट पर्सन. ताजे खातीर दे शूड कम एंड वोट. आय फील म्हाज्या हिशोबान. तुमचें नांव? पुष्पलता बांदोडकर. ओके. पुष्पलता बांदोडकर. हांव न्यू वोटर. हांवें डेव्हलपमेंटा खातीर वोट केला आनी मिन्स सगळ्यांनी म्हाका दिसता अशें सगळ्यांनी येवन वोट करचें म्हणून न्यू कोण आसा तेंच्यांनी. ओके. एज अ पयलो वोटर तुका कशें दिसता? उमेद जाता मिन्स हांवें जेका वोट मारला तो येवचो असो मिन्स सगळ्यांचें हें करचें तेणी फर्स्ट वोट. येस.